मागणें खरेपणी पदवेदार, ताका दुसरें कितें सर जायना. मागण्या वरवीं खोसलीं आनी खेतीं वचोऱ्यां गोडोंक शकतात आनी गोडो येतात म्हूण ही गोडलेली गोडणी पुरावो दिता. मोन्नाचे तोणेर पावलेल्या जिवो दवरूं कितें वखद, देवा बोगोर खुंयचे रोचने कोण जिवीत दिवंक शेकत, सोत उलोवंक शेकता फकत दोतोर पुतळ्यांनी देखत. तुमीच कोरेंच तोटाक तेली जोरी गोडणी आयकत. आयकात वोकावच्या नाय गांवान एका गोराब्यान तो गळ्ळलो. 7 वर्सांच्या भुरग्याक सुण्यान चाबोन विकार चोडलोलो. फावो त्या वेळार इंजेक्शनां दिवंक नासलेल्यान पेरीक वाडलोलो. गॅरंटी नासलेल्यान वैजानी कावच हातान घेवचो सोडलोलो. इलाज दिवंक आवय ताका पळय कितल्याच वयसाची वता. दुयेंसाची लक्षणां पळोवन कावजातान घेवंक फाटीं सोदता. तूं रिपोर्ट तपासून प्रायवेट हॉस्पिटलांत घेवन नाकाता. आखरेक सरकारी हॉस्पिटलान ताका भर्ती कोत्ता. थंयसर व्हरोन वयत्या भुरग्याक एका एक सुऱ्या रुमान बंद कोत्ता. घास मारूंक येळी देखून ताका गोट बांदून दवरता. एका सुण्या पोरी भोंकून थंय तो बोबो उवेली मारता. वयजांचें सांगणें आयकोना वय दुकांच्यो जोरी कोत्ता. ताका रेबीज दुयेंस जालां तें जाल्लें कोण बोरी जायना. तांकां फकत मरोंक सोडटा, तांकां आनीक उपाय कांय ना. आसा एक उपकर वखद पूण सगळींच तें बावार्थान घेना. फकत बावार्थान वाचोंक येता ताच्याहून व्हडतें कांय ना. वयजाचें सांगणें आयकोन पळयात ते आवयच्या काळजा कितें भोगता. जेजूचेर तीर बावार दवरून व्हडा कोतकोत्यांनी मागता. पुताक हांव तुज्या जातान सोडटा अशी फुगार जावन जेजूक सांगता. पुताच्या दुयेंसाक गूण मेवतलो म्हूण तिका दिसोंक लागता. पिसांदूर कसो आसलो पूण विजां कशें तें वखता. आपणाक कितें खावंक दिया म्हूण तुवें आसलेल्याची मागता. नॉर्मल उतरलोलो कोण वय पुराय टेस्ट करूंक सांगता. रिपोर्ट नॉर्मल मेवलोलो कोण सोप मांदूंक आगोड लागता. मनशाच्यान जें करूंक जायना तें देवा
येता पूण चडशीं आमी मागण्यांच्या ऊन त्या दुडवांक चड मोल दिता भाव वाटो कोण करचे बोलदे दुबाव आमचो वाडत वेता कोचले पिडेक भावाट कोर वखद पूण तें कोण मांडून घेता